दुखद इन्सिडंट जाल्लो आसा आनी म्हाका दिसता असो इन्सिडंट आमच्या ह्या एरियेन म्हाका दिसता फर्स्ट टायम जाल्लो आसा की अशी कितें एक गँग रॉबरी जाल्लेली आसा। आयज आमच्या बिल्डिंगेन बायणा वाठारांत चामुंडी बिल्डिंगेन आमची सागर नायक फॅमिली आसा आनी ही फॅमिली सागर नायक फॅमिली ही एक वेल नोन फॅमिली, एक तेंची व्हडली फॅमिली आसा आनी ती हांगा आमच्या बायणा वाठारांत कितलीशी म्हणजे पोर्चुगीज टायमा वचून ती हांगा रावता आनी तेंचे एक आख्या ह्या सोसायटी भितर एक नांव आसा नायक फॅमिली म्हणटा तें। आनी आयज ह्याच बिल्डिंगेचे ह्याच सोसायटीचो तो चॅरमॅनूय आसा सागर नायक। आनी आयज तेंच्या घरा कडेन काल राती कडेन सकाळी फुडें 2:30 सुमार एक जे 8 जाण मास्क लावन तोंडाक तेंच्या घरा भितर सरले आनी आख्या त्या फॅमिलीक म्हणल्यार तेंचो जो सागर नायक आसलो तेजे मारहाण केलें, म्हणल्यार असो ऑलमोस्ट ताका मर्डर करपाच्या परिस्थितीन म्हणल्यार असो ताका मारलो रॉडांनी तेजे तकले कडेन 3-4 कडेन ताका मारलो, तेज्या मिसिसीक मारलो, तेजे धाकटे चेडूं आसलेले त्या चेडवाकूय मारण केलें, तेंची एक जाणटेली आवय आसली सिनियर सिटीजन तिकावूय मारले। अशें सगळे फूल फॅमिलीक मारून जे तांकां कितें मेळटा ते सगळे ते लुटोवन ते फॅमिलीक गेल्लेले आसा। फक्त देवाचो इतलो व्हडलो आशिर्वाद आसा कित्याक तो सागर अजुनूय हॉस्पिटलान आसा। आतां ताका परत GMCसून ट्रिटमेंट करून ताका चिखले हॉस्पिटलान हाडलेलो, आतां परत ताका चिखले हॉस्पिटलानसून GMCन व्हरता, कित्याक तो खरोच बरो ना। हालींच तेजी बायपास जाल्लेली आसलेली, तेज्या हार्टाचो प्रॉब्लम आसल्या कारणान ते ऑपरेशन केल्लेलें आसलें, तेजें ताका स्टंट बसयल्लो आसा। सो तेजी ऑलरेडी हेल्थ कंडिशन वायट आसल्या कारणान प्लस हो अटॅक जाल्ल्या प्रमाणे आनी एक सगळ्यांत इम्पॉर्टंट म्हणल्यार असो इन्सिडंट आमी केन्ना आयकूं नासलो। असो एक गँग रॉबरी, एक 8 जाण मास्क तोंड धांपून अशें फाटल्या वाटेनसून येवन कितें CCTV कॅमेरा अशी आसा बट तेंच्यांनी सगळी स्टडी करून खंयसर CCTV कॅमेरा कवर जायना एरिया, त्या एरियेनसून ते भितर येयल्या उपरांत बाकीचे सगळे तेंची शेजारी आसले तांकां भायरसून खिळ्यो घातले तेंच्या फ्लॅटाक आनी हेंचे दार म्हणून किचनानसून ते एंटर जाले। म्हणल्यार हेज्या पयलीं हे घटना घडोवच्या पयलीं म्हाका दिसता तेंच्यांनी खंय तरी हे सगळे सर्वे केल्लेली आनी ते सर्वे करूनच तेंच्यांनी ही रॉबरी केल्लेली आसा। आयज पुलीस सगळे फूल फ्लॅश एक्टीव जाल्लेले आसा, आमचो PI DYSP SP सगळे जाण DGP सगळ्यां कडेन म्हाजें उलोवप जाल्लेलें आसा आनी सगळे जाण फुडें सरोन म्हाका दिसता आयज आतां फॉरेन्सीक लोक येवन सगळे इन्क्वायरी करपाक लागलेले आसा आनी म्हाका दिसता इमिजिएटली आमच्या ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरा कडेन आतां हांव वचून हे विशयाचेर उलोवपाचो आसा आनी बेगीनच्या बेगीन जे कोण कल्प्रीट आसा जेंच्यांनी रॉबरी केला ती केला प्लस येदो व्हडलो हल्लो नायक फॅमिलीचेर केल्लो आसा, सागराचेर केल्लो आसा, तो मरता वाचलेलो आसा बट तेज्या पासून तो सिरियस आसा। सो देवा कडेन इतलीच प्रार्थना करता तो बेगिना रिकवरी जावची आनी गव्हर्मेंटान आमच्या पुलीसान म्हाका पूर्ण विश्वास आसा आमचो पुलीस बेगीनच्या बेगीन हे चोरांक ते धरतले आनी हो न्याय म्हणटा तो हे नायक फॅमिलीक दितले। आयज सकाळीच आमकां असली दुखद घटना ही आयकूंक येयला। हांव ह्या वॉर्डाची कावन्सिलर आनी वॉर्डाचीच न्हू फूल मर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सी फूल मर्मगांव तालुक्यांत आमी हे असली इन्सिडंट जाल्लेलो केन्नाच आयकूंक ना। आमी पिक्चरान पळयताले अशे 7-8 लोक येता तोंडाक बांदून आनी रियलिटीन जेन्ना ती सांगताली ती इतली भिल्लेली आसा फूल फॅमिली। हर्षा तिची मिसीस सागरीची मिसीस ती सांगताली आपलें मंगळसूत्र सुद्दां ओडून व्हेलें म्हणून। सो इतले वेल प्लॅन कसो करून तेंच्यांनी येवन अटॅक केल्लेले आसा। हेज्या फुडें असले इन्सिडंट केन्नाच जावंक जायना म्हणून म्हाका दिसता CMन इंटरफियरन्स जावन तशेंच आमच्या पुलीस डिपार्टमेंटाची म्हाका पूर्ण खात्री आसा की बेगीच्या बेगीन जे कल्प्रीट आसा ताका धरतले आनी हेज्या फुडें येदो व्हडलो इन्सिडंट कोणाच कडेन घडपाचें न्हू इतलेंच हें करता। चामुंडी फॅमिली खरोखर ते संकल्पान सांगलेली ती एक नामवंत फॅमिली आसा आनी हो जो सागर म्हणटा प्लस तेजी मिसीस अशी डावन टू अर्थ आयज आमी अमूल म्हणून ताका वळखले जाता आनी हांगा सगळे जाण अमूल म्हणटा सगळे फामाद आसा। आयज सकाळीच जेन्ना खबर कळ्ळी जेन्ना जे इन्सिडंट जेन्ना सकाळी आमी पावले हांगा आमी येयलो हांगा एक 9 म्हटल्यार कॉल म्हाका लेट खबर कळ्ळी पुणून पुलीस म्हाका दिसता सकाळचे 3:30 पासून हांगा आसा आनी इन्वेस्टिगेशन चालू आसा। ही जी संकल्पान सांगल्या पळय ती जी गजाल जाल्या पळय ती आख्या म्हाका दिसता आमच्या वाठारांत केन्नाच पळोवंक नासलेली आमी। रिसेंटली आमी आयकलेली म्हापसा एक इन्सिडंट सेम जाल्लेलें अशेंच एक फॅमिलीक घट धरून बांदून तांकां मारण करून तेच्या घरांतसून भांगारांनी पयशे घेवन गेलेले सेम वे आयज हांगा जाल्लेलें आसा। सो म्हाका दिसता हें जें जाता पळय खंय खंय रॉंग जाता
म्हाका विश्वास आहा, पूर्ण विश्वास. जशें सकाळी 2:30 तेंची केस जाली आनी 3:30 म्हणटा हांगा पुलिसांनी आपलें इन्व्हेस्टिगेशन चालू केल्लेलें आसा. म्हाका खात्री आसा की पुलीस हेचे शोध धरतलेच. आनी पूण तेका जेन्ना आमकां ते कोण मेळटले कल्पीट जेन्ना मेळटले पळय तेजेर योग्य दिशेन तांकां शिक्षा दिवपाक जाय. तांकां लोकां मेरेन सोडपाक जाय अशें म्हाका दिसता. लोकां मेरेन सोडपाक जाय. तेंचे कितें आहा पळय ते लोकूच जनता करून दाखयतले. म्हाका दिसता हांकां बरे भशेन समज धरले जाल्यार तांकां प्रिजन दिवन तांकां बरे भशेन आनी ते बेलीचेर मागीर सुट्टा तशें जावपाक जायना. समज गावले जाल्यार तांकां म्हाका भायल्या वाठारांतल्या लोकांच्या मागीर तांकां सोडपाक जाय. तेंची हालत तांकां लोकूच करून दितले. हांकां शिक्षा तसली मेळपाक जाय. कित्याक जशें ते पळोवन शकता पळय तेजे मिसीस जी आसा सागराची मिसीस आसा एकदम भियारलेली आसा. तिका उलोवपाक जायना. तूं जस्ट इमॅजीन कर, स्वता तुमी इमॅजीन करा ते टायमाचें इन्सिडंट कितें जालां आसतलें. तेजी माणकुलें चेडूं आसा ते ब्लॅकमेल करता, पयशे दिले जाल्यार आपूण चेडवाक व्हरता म्हणटा अशें ताका थ्रेटन करता. म्हणजे कशें फील जातलें आवय बापायक म्हणून तेंच्यांनी दिल्लें. तेच्या भायर तांकां मारलें, रोडान ताका मारलेलो आसा. आयज तो तेजे जिवाक मानहानी जाल्लेली आसा. ह्या कडेन मागता तें कांय जायना जाल्यार पुरो म्हणून. पूण एक आनीक मागता ह्या कडेन की हे जे कल्पीट आहा ते कशें तरी पुलिसांनी तांकां धरपाचें आनी लोकां मदीं सोडपाचें. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.